प्रितीच्यो आबा भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव म्हणटा. आयज आयतार आनी आमचे शुवर्थमान जावन आसा मातुवाची 13वी चीट 44-52 पर्यंत. आनी आयज कितें जेजू शिकयता आमकां, तो सदांच लोकांक वोपारांनी शिकयतालो, पूण शिसांक जेन्ना शिस्त ताका विचारतले, सायबा ही जी वोपार तुवें सांगल्या ती आमकां सोजमून दी, आनी तो सदांच लोकांक म्हणजे जेन्ना तो सगळे लोक ताजे हाजीर येतालो तांकां फकत वोपारांनी सांगतालो, पूण आपल्या शिसांक ती सोजमणी दिवन. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना लोक येता देवाचें उतर आयकपाक, तेन्ना कितलो जाण आमी जेन्ना लोकां मदें आसा आमी खरेंच त्या उतराची सोजमणी देवाक विचारता, वो ती सोजमणी आमी चिंतावन ते की आमकां सोजमणी मेळ्ळ्या उपरांत खरेंच आमी तें उतर आमच्या दिसपरच्या जिवितान आमी वापरतले म्हणून. भाव भयणीनो, ही देवाच्या उतराची सोजमणी मेळपाक आमकां जाय देवाच्या उतराची ती आस आसूंक जाय आमकां. आमकां ती आमकां तें शिकोण देवाची मेळपाक आमकां जेजूचें शिकोण आनी पवित्र आत्म्याचें शिकोण जाय. आमकां ती सजमणी मेळपाक, कित्याक सजमणी मेळना जाल्यार आमी कितलेंय वाचतलें देवाचें उतर, कितलेंय आमी वाचतलें, पूण आमकां केन्नाच ती सजमणी मेळची ना. आनी सजमणी मेळना जाल्यार आमी केन्नाच जें देवाचें उतर म्हणटा तें आमकां केन्नाच जोयत हाडचें ना आमच्या दिसपट्या जिवितान. मागणें कोत्ता हांव, आमी सगळें देवस्पण कोत्ता हांव, आमी सगळें जें देवाचें आहा तें कोत्ता, पूण आमी सजमणीन कोत्ता तेन्ना खरेंच आमकां ताचो फायदो मेळता. आनी भाव भयणीनो, आमचे कडेन ह्या दिसांनी आतां हे आमचे दीस पावल्यात, आमकां एक मोबायल फोन मेळता. केन्ना आमी वॉट्सएप यूज करता, फेसबूक यूज करता, ज्या लोकां कडेन हो स्मार्टफोन आसता, तो स्मार्टफोन जेन्ना त्या स्मार्टफोन वापरपाक आमकां सजमणी आसा तेन्नाच आमी तो वापर तो फोन आमी वापरूंक पावता. कित्याक आमकां त्या फोनाची सजमणी आसा खंयी चलोवपाची. आनी जेन्ना आमी सजमणी मेळटा त्या फोनाची, तेन्ना आमी हो फोन घेता आनी आमी तो वापरता. आमी फेसबूक येता, वॉट्सएप येता, मॅसेज धाडटा, फोन कोत्ता, खूब वस्तू करूंक पावता. आनी केन्नाय थोडो लोक इतलो आशेता ह्या फोनाक आनी सजमणी मेळपाक की न्हिदताना पूण आमच्या बरोबर न्हिदोन आमी तो फोन घेता. कित्याक आमकां ती आतां फोन वापरपाची सजमणी मेळटा. तशेंच भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां ह्या उतराची सजमणी मेळटा, जेन्ना हें उतर आमकां सजमता, आमी हें उतर सकाळींतान रात पर्यंत आमी तें वापरता आमच्या दिसपट्या जिवितान. जे वस्तूची सजमणी आमकां मेळना ओ ना, आमी केन्नाच ताका वापरचें ना. आमी समजा कोणें आमकां बरो एक नवो फोन दिलो आनी आमी नको कहो तो वापरपाक, आमी काडटले आमच्या कबाडान दवरतले, आमी मेजाचेर दवरतले आनी केन्नाच वापरची ना आमी ती. पूण जेन्ना आमकां ती सजमणी आहा, आमच्या घरान मिक्सर आसता, आमचे कडेन फ्रीज आसता, खंय चलता तें सजमणी मेळ्ळ्या उपरांत आमी तें वापरूंक पावता. तशेंच भाव भयणीनो, आयज आमकां ह्या देवाच्या उतराची सजमणी जाय. ही सजमणी मेळ्ळ्या उपरांत तेन्नाच आमी तें देवाचें उतर आमच्या दिसपटच्या जिवितान वापरूंक पावता. आनी आमकां जें जेजून जोयत हाडलां खुर्सार, त्या जोयत आमकां हे आमच्या दिसपट्या जिवितान मेळोन आमी जेजू सारकी दिसान दीस जाता आनी जें जेजून केलां आमकां तें आमी भोगूंक पावता. आयज एक खेरीत भाशेन जेन्ना जेजू म्हणटा, तो म्हणटा कितें म्हणटा, तो म्हणटा एक शेतान लिपलोलो असलो एक थेवो मेळटोच, तो नव्यान लिपून दवरून आनी इतलो खुशाल जावन की वचोन मागीर आपणा कडेन आसलें तितलें ही विकोन आनी परत वचोन त्या शेतूच विकतें घेता, त्या कोण एकल्या मनशा परी सर्गींचें राज. म्हणटच भाव भयणीनो, जेन्ना आमचे कडेन एक आमकां एक बरें कितें मेळ्ळें आमकां, आमी सगळें विकता, कित्याक तें जाय आमकां, तें एकदम म्हत्वाचें.
एकदम वालोराचे आणि आम्ही जे आसा आम्ही ते सगळे पैसे आमच्याकडे हात ते किती सगळे आमच्याकडे किती विकता आणि ते घेता तसेच जेव्हा आमका देवाच्या उतराची सजमणी मिळता भांगारावून मोतियावून सगळे संसार दिवून पावतात त्याहून देवाचे उतर इतले वालोराचे जाता की आम्ही आता स्वर्गीचे राज ते आता आमका सजमणी मिळपाक आणि त्या राजान आम्ही आमचे दिसपट्टे जिवीत चलोवपाक आम्ही फुडें सरता आयज एक खेरीत भाशेन आम्ही ह्या आमच्या देवा ह्या आमच्या बायबलाचेर देवाच्या उतराचेर आम्ही चोत्राय दवरया ह्या देवाचे उतर आम्ही शिकोया ताजी सजमणी घेवया आणि त्या सजमणेन आमचे जिवीत आम्ही सारोया कित्याक जेन्ना आम्ही जिवीत आमकां देवाचे उतर सजमता ते कितें म्हणटा ते आम्ही दिसान दीस सद्दां आम्ही ते वापरतल्या आणि आम्ही ते जोयत जे जेजून हाडला ते आमच्या जिवितान घडून हाडटले आयज तुमकां भाव भयणीनो तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडटा आयज आयतार आनी आमच्यान आमच्या फॅमिली बरोबर कित्याक आयज कोण सगळीं आमी घरा आसता आयज कामाक कोण वचना इस्कॉलाक वचना भुरगीं आनी ह्या COVID-19 टायमार आमी घरांच आसा पूण आयज आयतार म्हणून सगळें बंद आसा म्हणून आयज आमी फॅमिली सगळीं बसून देवाचें उतर आयकोया ताजेर नियाळ करुया आनी आमी जें आमकां सजमता एकामेकाक सजमून आमी तें सजमून आमी तें एक दिसान दीस करपाक आनी आमी फुडें सरोया तुमकां एक बरो दीस आवडटा परतून तुमचे कडेन फाल्यां उलोवपाक हांव हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आनी तुमच्या फॅमिलीक गॉड ब्लेस म्हणटा.